फाटले 2 दीस आमी पळयता की वारंवार फाटल्या फावटी सीएमान एक मेळावो घेतलो. सीएमान युतीचेर उलयलो, युतीची गरज ना म्हणून. थंयचो आमदार मंत्री उलयलो. कितें दिसता MGP BJP इतले वर्सां युती चालू आसा आनी अशें वक्तव्य सीएमान करप आनी खंय तरी तुमी बीन मागीर दिल्ली वचून आयले. सो कितें एकंदर हें कितें? त्याच खातीर हे घडामोडी घडल्या आनी ते कित्याक घडल्या सविस्तर रिपोर्ट आमकां दिवचो लागलो. कारण युती ही केंद्रीय नेत्यांनी केल्ली 2022 निवडणूक जातकीर केंद्रीय नेत्यांनी आमकां आपोवन व्हेल्ले आनी आमकां MG बरोबर जाय हेचे फुडें हें सांगिल्लें आनी MG मोगो पक्ष बरोबर जाय आनी त्या मोगो पक्ष त्या नुसार ताणें आमकां मोगो पक्षा म्हणून एक मंत्रीपद दिल्लें आनी त्याच पद्दतीन आमी लोकसभा इलेक्शनूय बी एकजुटीन लढले. काही मतांनी सावथ गोवा पडले. कित्याक सावथ गोवात मडकय मतदारसंघांतल्यान चडांत चड मोठी लीड ही आमी भाजपाच्या उमेदवाराक दिली. कित्याक आनी पिळवळ्याय हांवें भरपूर काम केल्लें. पिळवळ, कुमारजुंवा आनी दाबोळे मेळचे म्हणून तातूंत थोडे फार आमी चुकले. पूण युती आसल्या कारणान हें यश आमकां मेळ्ळें मोठ्या प्रमाणांत. कितें त्या नंतर वाद नाशिल्लो. आतां अकस्मात सीएमाच्या मनाक कितें आयलें पूण सीएमान स्टेटमेंट दिलो न्ही, आपूण तशें म्हणूना म्हणून. एकादो खंयचेय ताका त्या वेळार कितें एक शब्द ताच्या तोंडान भायर आयलो जाय, म्हाका ताकाय दोश दिवपाचो ना, किंवा कार्यकर्त्याचें किंवा कोणाचें एक मोठें प्रेशर आयलें जाय म्हणून तो उलयलो जाय आनी ते मेळाव्या उलोवचेंच लागता. आनी एक सांगू तुका, जेन्ना एक मतदारसंघ भाजपा कडेन आसा तेन्ना तो आमी मागतले हे कोण ठरोवप आनी कशें ठरयतले हो मूळ विचार आसा. जरी पण आमचे मतदार थंय आसा, आमचे कार्यकर्ते आसा, सगळे कडेन शिरोडा आसा, फोंडा आसा, पिळवळा आसा, त्या कार्यकर्त्यांक मेळप आनी तांकां ताकद दिवप हें खूब गरजेचें आसता. नाजाल्यार ते तिसरी वाट सुट्टा. 5-5 वर्सां उगी बसना, 2-2 वर्सां आनी आमचें कोणूच येना, आमची कोणूच विचारपूस करना. ह्या खातीर आमकां भोंवचें लागता. हें कितें हांव इलेक्शनार रावतलो, हांव तो सीट मागतलो, हांव मागीर झगडटलो, ह्या खातीर न्ही. हें प्रत्येकान करपाक जाय. जो आज भाजपा बरोबर आसा आनी हें प्रत्येकान करपाक जाय की आमी बाबा आसतले, बरोबर आसतले आनी आमी फुडें वतले. म्हणजे खंय तरी मगोचे कार्यकर्ते दुखवले गेले आहा पिळवळ मतदारसंघात अशें म्हणून दुखावना, पूण तांकां सातत्यान तांच्या संपर्कांत रावप. त्यांच्यो अडचणी आमी काय कितें लोकसभा निवडणुकीत 1-2-3 हें करता तें करता तांकां सांगिल्लें आनी ती वचनपुर्ती आमी करपाचो प्रयत्न करप सरकाराच्या माध्यमांतल्यान. कळ्ळें न्ही. ह्या खातीर आमी थंय फिरता. हांव सगळे कडेन फिरता. पयलीं हांव कुमारजुंवा आशिल्लो कारण आमी लोकांक उत्तर दिल्लें आनी एक लिडर बारीकसो आहा, त्या बारीकसो लिडर खंय तरी भोंवन त्या लोकांक विश्वास दिवप हें प्रत्येक लिडराचें काम आसता न्ही. तांकां वाऱ्यार आमी कशें सोडटले हाचो अर्थ आमी तो सीट मागतले, आमी थंय हें करतले अशें जायना. तेच गैरसमज हो पयलो कडे काडूं जाय प्रत्येकान. फाल्यां हांव जरी पेडणे गेलो, पडले आमचे कार्यकर्ते आसा, आमचे लोक आसा, मतदार आसा, तांकां इंटॅक्ट दवरूंक जाय राजकारणांत. नाजाल्यार ते दुसरी वाट पळयता आनी हें सातत्यान 5-5 वर्सां घडत वचूं जाय तेन्नाच उरता. आनी तें कार्य आमकां करपाक कोणूच हाडूंक शकना आनी भाजपाय हाडयना. पूण कोणी तरी 20 गायड मुख्यमंत्र्याक केलो, ताचें ताणें सांगलें, तेकाय तें कळ्ळें आनी ताणें स्टेटमेंट दिलो न्ही. आमचो वाद कांय ना न्ही. बरें, काल तुमी तातडीन हांगा दिल्ली वचून सदिच्छा भेट आमची पयलीं पसून थारताली. पूण ही घडामोडी जाली की आतां म्हणली युती आसा की ना, कितें करपाचें. मुख्यमंत्र्याच्या तोंडांतल्यान जेन्ना ते गेले तेन्ना आमी कोणा कडेन उलोवपाचें. जे केंद्रीय नेत्यांनी आमकां आपोवन व्हेल्लें आनी सांगिल्लें जी बाबा आमकां हें
ही फुडें जाय. पण तांकांच विचारचें लागना. तांणी तर अशें तशें सांगलें जाल्यार आमी भायर सरूंक जाय न्ही. सो कितें इन्शुरन्स दिले तुमकां केंद्रीय मंत्र्यान? आमी सदांच फुडें बरोबर रावपाचें म्हणून. कारण कितें आसा मरे, मोगो आनी भाजपा समविचारी आनी हिंदूची मतां चडशीं आसा, कळ्ळें न्ही. आनी आज पर्यंत भाजपाक जी मतां पळय स्टार्टिंगेच्यान जेन्ना ते 94 तेन्ना मोगोचीच मतां तांकां मेळ्ळ्या. पयलीं सगळे मोगोवाले आशिल्ले. म्हणजे हातूंत जी फूट चालूच आशिल्ली. सो जेन्ना आमी एक कडेन येतले 2012 आमी एक कडेन आयले, भाजपाक 21 सीट मेळ्ळे. हां, जेन्ना आमी एक कडेन आसतले तेन्ना तें घडटलें, कळ्ळें न्ही. कारण हिंदूची मतां तर एक जायत जाल्यार गोवा हो स्ट्रॉंग उरतलो. आनी आज जे नरेंद्र मोदी, अमित शाह जे काम करता एक अखंड बरो भारत घडोवपा खातीर, कितें आनी नवे नवे कायदे करता, कितें म्हणजे तुका आतां वक्फ बोर्ड आसा किंवा दुसरो गोंयांत आसा कॉमन सिवील कोर्ट, कितें म्हणजे एक नव्या दिशेन भारत वता एक संघ रावपा खातीर, अखंड रावपा खातीर. ताका आमी सहकार्य करपाक जाय. आनी सगळी प्रत्येक भारतांतल्या नागरिकाची जबाबदारी आहा. फुडले तर तूं चिंतली 40-50 वर्सां जाल्या आनी त्याच विचाराचेर तांकां आमी सपोर्ट दिला. तातूंत आमचो फायदो कांय ना. हांवें तेंचे कडेन कितें बाबा हें मागलां तें मागलां अशें कांय ना. म्हाका चॅरमॅनशीप दी, म्हाका हें दी, कितें हें समजून घेवपाचो आज प्रत्येकान प्रयत्न करूंक जाय. आतां जेन्ना 27 इलेक्शन येतलें पळय न्ही, तेन्ना मोगो पक्षाक तुमी कितले सीट अशें मागतले आनी तेजे कितें उलोवप जाल्लें आसा? उलोवंक शकना. ज्या वेळार वेळ येतली, ज्या पद्दतीन सर्वे त्यांची सर्वे अपडेट आसता, भाजपाची सर्वे ही अपडेट आसता आमच्या पेक्षा चड, कारण त्यांची संघटना त्याची मजबूत आहा, कितें आनी त्या खातीर अजबूत असल्या कारणान ते सर्वे करतना खंयच्या बाबा सीट कोणाक दिल्या, आमी कोण निवडून येतलो हे तांकां खबर आसता. पण तुमचेर अन्याय जातलो अशें दिसता तुमकां? काय तुमकां समान म्हणल्यार 27 जेन्ना परत अन्याय जावपाचो प्रश्न येना. ओके, आमचेर अन्याय जावपाचो प्रश्न येना. सहमतीन हें सगळें जातलें. कितें मतदारसंघाचे सर्वे जातले आनी त्या सर्वे प्रमाणे खंयचो सीट कोणाक दिवपाचो हें ठरतलें. तुमचेर दबाव बीन येता, तुमी मोगो पक्ष विलीन करा, सोडा आनी मागीर BJPन जॉयन जाया बीन अशें कितें? मोगो पक्ष विलीन करपाचो दबाव आज पर्यंत आमचेर कोणी हाडूं ना आनी कोण हाडूय शकना. कारण मोगो पक्ष हो प्रादेशीक पक्ष, लिबरेशन जातकीर पयलो पक्ष, कळ्ळें न्ही. आनी ह्या पक्षाक मोठी संघटनेची गरज ना, कारण तो लोकल. आतां 6 आनी 7 आनी 8 हजार मतां पडली की आज उमेदवार निवडून येता. आनी इतले बारीक मतदारसंघ आसले कडल्यान आतां दीपक ढवळीकारा मडकय सगळे वळखता, पिवळा सारके वळखता, एकान एक हे 8-10 हजारांतले लोक प्रत्येक जाण वळखता, 20,000 लोक. कितें त्यांच्या खातीर संघटना ना. ते दीपक ढवळीकार किंवा फाल्यां आमचो हो कोण रे, म्हणल्यार पक्ष म्हणून वळखना, पक्ष म्हणून वळखता आनी एक मनीस म्हणून वळखता. ओके, मनशाचेर पक्ष घडटा तिचो. कितें ताका संघटना म्हणजे आमची तशी थोडी कमिटी आसता, ती कमिटी आमचो प्रचार करता. म्हणजे एक सायडीच्यान तुमचो प्रचार हो मतदार कमी असल्या कारणान मोठी संघटना गरज ना. लोकल सगळे एकामेकांक वळखता. आनी एक गोश्ट अशी मुखार येता की जी तारोलकर म्हणटा की तेका अध्यक्ष करता म्हणून, आनी समज जर अध्यक्षाची दिली जबाबदारी जाल्यार आपूण पेरपाकूय तयार आसा अशें तेंचें मत आसा. जी तारोलकर आमी ऑप्शन दिवना. जी तारोलकर पयल्याच फावटी निवडून आयला, ताणें मोगोचें बरें कार्य पेडणे तालुक्यांत करचें, पेडणे मांद्रे हेतून ताणें बरें कार्य करचें, पयलीं नांव कमोवचें, कळ्ळें न्ही. आनी परत एकदां निवडून येवचें मोगो पक्षाचेर. आपुणूच त्याच्या दाराक तो पक्ष येवन उबो रावतलो.